हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आयज गोंयान जे डेव्हलपमेंट जाला ते सारखे थर्ड क्लास डेव्हलपमेंट जाला सारखे। हांव एक्झॅक्टली बाणावले वयता त्या रोडाचेर, हो रोड मडगांव वयता फिश मार्केटान, होलसेल फिश मार्केट आहा थंय, आनी हांगाच्यान फुडें तुमी बाणावले वचपाक शकता। तुमी पळोवपाक शकता हो अंडरपास जो बांदला हेंच्यांनी, हो अंडरपास ऑलमोस्ट उदकान बुडलेलो आहा सारको। आयज तरी मातसो पावस कमी आहा, नाजाल्यार अर्दें आसलेलें उदीक, आनी हांगासून लोकांक आतां वचोंक मेळना। सो पावसाच्या हे 2-3 म्हयन्यांक हो रस्तो यूज जावचो ना कहो दिसता। सरकार आयज जे डेव्हलपमेंट करता तेका आमी डिस्ट्रक्शन म्हणटा, कित्याक तर आयज सरकारान हे जे डेव्हलपमेंट केलें हेका प्लॅनिंग ना, कितें एनवायरमेंटाचो प्लॅनिंग ना, कसलोच प्लॅनिंग ना। वॉटर बॉडीज पुल्ले, शेतां पुल्लीं आनी हे डेव्हलपमेंट केलें। हो जो अंडरपास बांदला हो डबल ट्रॅकिंगा खातीर बांदला, आनी डबल ट्रॅकिंग हेंच्यांनी कित्याक केला तर कोळशाचे जे ट्रेनी येतात, कितें तो कोळसो मुवमेंट करपाक हेंच्यांनी डबल ट्रॅकिंगा खातीर हे जे अंडरपास बीन बांदले ते बांदले। पयलीं वेवस्थीत आसलेलें सारकें, कांय प्रॉब्लम नासलेलें। आयज पयशाच्या आशे खातीर हे राजकारणी कितेंय करपाक लागले आनी कसलीय कॉन्ट्रॅक्टां दिवपाक लागले। आमी नॅशनल हायवे सुद्दां पळयता कशी उदकान बुडल्या ती, वॉटर लॉगिंग इशू पळयता, लँडस्लायड्स पळयता, रिटेनिंग वॉल कॉलेप्स जाल्लेले पळयता। आयज वयता थंयसर गोंयान सगळे कडेन सत्यानाश जाल्लो आहा, आनी हो सत्यानाश करपी हे आयचे सरकार जे डेव्हलपमेंट म्हणून आमची शेतां पुरता, रानां काबार करता, दोंगर कापता, न्हंयी काबार करता, वॉटर बॉडीज काबार करता, ऑलमोस्ट हेंच्यांनी सगळें सोंपयल्लेलें आसा। आयज आमकां हेचो निशेध करचो पडटलो। आमी जर निशेध करिना जाल्यार एवरी इयर आमी पावसाच्या टायमाचेर अशेंच बोवाळ मारतले आनी पावस गेलो काय मागीर विसारतले। आयज आमचे जे जमिनी आहा ते आमचे कडेन ना, डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हेंच्यांनी आमचे जमिनी काबार केल्लेले आसा। आमकां जर आमचें पर्यावरण वाचोवपाक जाय आनी अशी पूर परिस्थिती गोंयान जर येवपाक जायना जाल्यार आमकां उलोवचें पडटलें। नाजाल्यार हे राजकारणी जे बसले, जेंकां आमी गोंया राखपाक आनी गोंयकारांक राखपाक धाडलेले, ते गोंय काबार करून सोडटले। जागो गोंयकारां स्वताच्या हक्का खातीर झगड, गोंया खातीर झगड, स्वताच्या गांवा खातीर झगड, पर्यावरणा खातीर झगड। देव बरें करूं।